आज आमची तिरंगा रॅली आमची केरी 2 माडाच्यान आमी सुरू केल्या। आमचे फाल्यां 15 ऑगस्ट आमचे इंडिपेंडन्स डे स्वातंत्र्य दिवस हे साजरो करपाक आमची माननीय प्रधानमंत्री मोदीजीची जी संकल्पना आसा। आता कितले वर्सां जाली प्रत्येक 15 ऑगस्टाक आमी तिरंगा रॅली साजरो करतात। आमी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रत्येक आमदार आमी आपले लोकांक घेऊन ही तिरंगा रॅली सुरू करता। कित्याक ही आमची आमचो जो प्रेम आसा आमच्या देशाचेर, आमचो जो मनान जी जे आमचे स्वातंत्र्य सैनीक आसा ज्यांचे बलिदान आसा तांचे जे रक्त तांणी आमच्या देशा खातीर अर्पण केला हे आमी विसरपाक जायना। ह्या खातीर आमी ही तिरंगा रॅली आमच्या नेक्स्ट पिढीक आणि आमकांय बी लक्षान उरपा खातीर, कित्याक आमकां हे जे स्वराज्य मेळ्ळां, आमकां जे स्वातंत्र्य मेळ्ळां हे आमकां सोंपेपणान मेळूना। इतले कश्ट करून आमचे नेताजी सुभाषचंद्र बोस आसूनी, जी आमचे चंद्रशेखर आझाद आसूनी की भगत सिंग आसूनी की आमचे फादर ऑफ द नेशन आमचे महात्मा गांधीजी आसूनी, हांचे बलिदान तांणी पळय जीवन आपले अर्ध जीवन कालकोठरीन आणि मागीर अर्ध जीवन आपले स्वातंत्र्य मेळपा खातीर आपल्या देशा खातीर जे तांणी अर्पण केला आणि तांचे रक्ता खातीर हे आमी लक्षान दवरपाक जाय। आणि आमी हे आमचे हो जो आमचो झेंडो आसा हो झेंडो फक्त एक पेपर नाल्यार प्लास्टीक नाल्यार हाजो कुडको न्ही, हो आमच्या आत्मसन्मानाचो, आमच्या स्वाभिमानाचो, आमचे प्रत्येकाचे जे लोकांनी जे अर्पण केला आमच्या देशा खातीर हाजे हे प्रतीक। आणि आमी हे विसरपाक जायना आणि आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाकय विसरपाक दिवपाक जायना। आमकां खूब अभिमान आसा आमच्या देशाचे, आमच्या माननीय मोदीजीचे की जे खूब वर्सां जाली आमी आतां ऑलमोस्ट 80 वर्सां जायत आयली की आमच्या देशाक स्वातंत्र्य मेळून आणि इतले जो आमी प्रगती केल्या ह्या देशान, ह्या आमी 11 वर्सां पळयता ही प्रगती कोणी कितें म्हणून, पण ॲक्च्युली अर्थवेवस्था आमची देशाची आमी नंबर 4 पावल्या। आणि जे तांची संकल्पना आसा विकसित भारत 2047 ते आमकां तर पळोवपाक जाय जाल्यार प्रत्येकान एकजूट रावन एकत्र येवन आमकां देशा खातीर हो जो प्रेम, देशा खातीर ही तळमळ आणि देशा खातीर कितें तरी आपूण करतलो म्हणून जो प्रेम आसा तो आमी कायम दवरपाक जाय। मागता प्रत्येका कडेन की 15 ऑगस्ट जाले की दुसऱ्या दिसा हे झेंडे जमनीर पांयां पोंदा कचऱ्यान उडोवपाक तुमी दिनाकात आणि बरेपैकी आपल्या घरान दवरात, फोल्ड करून दवरात की फुडल्या वर्सा आपूण वापरतलो म्हणून। कित्याक हो आमचे मान सन्मानाचो हो झेंडो जो आसा आमच्या देशाचो, आमी जो म्हणल्यार आमी भारत माता म्हणटा आणि भारत माता हांचो हो झेंडो आणि हांव एक काय आमी पांयां पोंदा आनी हातून तातून कुचलयना, म्हणटकच आमी प्रत्येकान याद दवरपाक जाय खंय झेंडो पळयलो कचऱ्यान पळयलो पांयां पोंदा पळयलो की तो उचलून आपल्या गाडयेन आपल्या घरान आपल्या ऑफिसान दवरात सांबाळून, फुडल्या वर्सा यूज करात, पण ताका मान सन्मान दिवन आमी याद दवरपाक जाय। आमचे भुरगीं जे आमी करता ते आमची फुडल्या भुरगीं शिकतलीं। आणि परत एकदा सगळ्यांक स्वातंत्र्य इंडिपेंडन्स डेची खूब उनोनीत परबी। अशेंच एकत्र रावन आमचो गोंय राज्य फुडें व्हरया आणि आमचे भारत फुडें व्हरया। देव बरें करूं। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।